आयज हो आमी ड्रायव घेतला. सगळे आमी मार्केटांक बी सगळी भोंवले. त्या शिवाय सिटीक शॉपां आसा, तांकांय बी आमी आज समज दिला, इविनींग पसून सामान तुमचे भितर दवरा, नाजाल्यार फाल्यां सकाळीं आमचे लेबरर्स येवन मार्केट इन्स्पेक्टराक इन्स्ट्रक्शन दिला की तें सामान तुमी जप्त करा म्हण. हो ड्रायव आमचो असो चालू उरतलो. स्ट्रीट वेंडर्सांक बरी शेड करून दिला आमी. स्ट्रीट वेंडर्सांक एक सुंदर शेड आसा, पूण ताजो यूज जायना. हायकोर्टाच्या ऑर्डरी प्रमाणे स्ट्रीट वेंडर्साक फॅसिलिटीज आसा हांगा, पूण ताका स्ट्रीट वेंडर्स हे भायर बसले कडेन दिसला. आयज हांवें डायरेक्शन दिलां इंजिनियरांक, मार्केट इन्स्पेक्टर, सुपरवायजरांक, स्ट्रीट वेंडरांक भितर सोय करा. 15 दिवसां भितर तांकां प्लॅटफॉर्म जो जसो बांदून दिवपा जाय, तो एक प्लॅटफॉर्म बांदपाचो उरला, तो 15 दिवसां भितर बांदून दियात तांकां आनी स्ट्रीट वेंडरांक सगळे भितर मार्केटां भितर स्ट्रीट वेंडर झोनाक तांकां प्रस्थापीत करा म्हण. हाज्या पयलीं प्रुडंटान रिपोर्ट केल्लो, ताज्या फाटभुंयेर खंय नगरपालिकेन ही कारवाय सुरू केल्या. आमी ड्रायव्ह दवरलो आसा की आमचे चीफ ऑफिसर, मार्केटिंग मार्केटिंग इन्स्पेक्टर, बाकी सगळे आमचे स्टाफ आनी आमगे मार्केटिंग कमिटी, सगळ्यांनी ड्रायव्ह दवरून आज सगळें इन्स्पेक्शन आमी केल्लें आसा की हांगा इलिगल कितें चल्ल्या तें क्लीन करचें. पब्लिकेक कसल्या कोणाक त्रास जावपाक जायना म्हणून एक आयज सांजे तांकां सगळें काड म्हणल्यार आमी कडक एक्शन घेतलें म्हणून आमी तांकां सगळ्यांक वॉर्निंग दिल्ली कडेन आसा. करपाचो मेन हेतू कितें? मेन हेतू म्हळ्यार फाटल्या दिसांनी आमगे रिपोर्टरांनी की न्यूज बीज मारलो की हांगा इलिगल चालू आसा, हांगा कितें जाता, कोण कितें नाका आसलेलें करता म्हणून आमकां इन्फॉर्मेशन मेळ्ळें. तेन्ना हांवें मागीर नोट घातलो आमगे सीओक आनी एक कडक एक्शन घेवची म्हणून आनी आमच्या पब्लिकाक कसले त्रास जावपा जायना, फुटपाथीर क्लीन जावपा जाय, फुटपाथीर लोकांक चलता आसतना कसले प्रॉब्लेम जावपा जायना, अशें म्हणून आमी एक आयज तांकां सीओ सांगलें तेन्ना आमी हो ड्रायव्ह आयज कंप्लीट केल्लो आसा. प्रुडंटा खातीर मयूर नायक.